आतां म्हणजे हाजेर हेनरी डेव्हिड थोरोनबी वायल्डरनेस जो आसता म्हणजे आपशीच जी नडणी जाका म्हणटा, लोकांक जी गोंयांत नाका आसता ती झाडां ताका नडणी म्हणटात. आतां मनीसच नडणी कशें जाल्ले आसात आमच्या गोंयांत म्हणटकीच कोणाकय ती नडणी कितें उपयोगाची ना अशें दिसता, पूण तशें ना. त्या नडणीचेर खूब शास्त्र आसा. तातूंत तरातरांची वखदी झाडां आसतात, तातूंत पोरण्यो भाजयो आसतात ज्यो लोक विसरल्या खावपाक, तातूंत तरातरांची बियां दिवपी आनी सुकण्यांक पक्ष्यांक जाय असली, फुलपाखरांक जाय असली अशा तरेची वनस्पत आसता. सगळें लायफूच ताजेर अवलंबून आसता आनी आमकां दिसता ती नडणी म्हणून. हातूंत चिड्डो पिड्डो असली झाडां आसतात आनी पयलीं आमकां ताजो वास म्हणजे खुबश्या अशा झाडांचो एक तरेचो बरो घेवपाक दिसतालें, बरी मजा येताली. हांव अशा तरेच्या नडणीच्याच गांवांत वाडलां. सगळ्याक सांताक्रूज बी आमच्या भाटांनी रस्त्याच्या कुशीक बांदार बिनार ही नडणीच जाताली. त्यामुळे नडणी आहा ती अशीच तुमी फकाणां करची न्ही नडणीची, ती सांबाळची.